नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. 2047 वर्सा मेरेन भारताची उदरगत करपाक गिन्यानाचो म्हत्वाचो वांटो आसूं येता अशें मत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायलें. आयज बिहारांत राजगिरांतल्या नालंदा विद्यापीठाच्या नव्या संकुलाचें उक्तावण केले उपरांत ते सुषमा स्वराज सभाघरांत विद्यार्थ्यांक आनी शिक्षकांक संबोधीत करतना उलयताले. भारत शिक्षण आनी गिन्यान वेवस्था घटमूट करून महाशक्तीची सुवात मेळोवंक शकता अशें तांणी मुखार म्हळें. नालंदा विद्यापीठ हें आमच्या अस्मितायेचें आनी परंपरेचें संवसारा मुखावेलें व्हडलें उदाहरण आशिल्लें अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळें. ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी संवसारीक दायज आशिल्ल्या पुर्विल्ल्या नालंदा विद्यापीठाच्या अवशेशांक भेट दिली. ह्या सुवाळ्या वेळार विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर, बिहाराचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर, मुखेलमंत्री नितीश कुमार, उपमुखेलमंत्री सम्राट चौधरी आनी विजय सिन्हा आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. 17 देशांतले राजदूत लेगीत ह्या सुवाळ्यांत वांटेकार जाल्ले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तिसरे फावटी प्रधानमंत्री म्हूण सोपूत घेवन ही इतिहासीक घडणुके उपरांत सरकार शेतकार, बायलां, तरणाटे आनी गरिबांच्या हिता खातीर काम करता हें सिद्ध जालां अशें केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉ. एल. मुरुगन हांणी म्हळां. ते काल तिरुवन्नमलाई हांगा प्रसार माध्यमां कडेन उलयताले. मोदी सरकाराच्या तिसऱ्या काळांतल्या पयल्या येवजणेन प्रधानमंत्री किसान सन्मान निधीचो 17वो हप्तो जारी केला हें खूब खोशयेचें आसा. ही रक्कम तांच्या शेतावेलो खर्च हाताळपाक खूब मुखार वतली आनी शेतकार ह्या येवजणेचेर निंबून रावपाक शकतले आनी खाजगी सावकारां कडच्यान रिणाय मेळोवंक शकतले अशें आस्वासन मुरुगन हांणी दिलें. भारताच्या अर्थवेवस्थेंत आदिवासी समाजाचें व्हड योगदान आसा अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर हांणी म्हळां. मध्य प्रदेशांतल्या डिंडोरा हांगा संवसारीक सिकल सेल निर्मुलन दिसा निमतान आयोजीत कार्यावळींत ते उलयताले. सिकल सेल दुयेंस ना नपयत करपाक सरकार बांदील आसा अशें सांगून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशाक स्वातंत्र्य मेळून 2047 वर्सा जेन्ना 100 वर्सां पुराय जातलीं तेन्ना देशूय सिकल सेल दुयेंसा पासून मुक्त जातलो अशें सांगलां म्हूण धनकर उलयले. आयुश्मान कार्डांत सिकल सेल दुयेंसाच्या उपचाराचो समावेश करून सरकारान हें दुयेंत ना करपाचो आपलो संकल्प सिद्ध केला अशेंय धनकर उलयले. आमच्या राज्यघटनेंत आदिवासी समाजा खातीर खूब खासा तरतुदी आसात आनी फाटले 10 वर्सां ताची अंमलबजावणी करपाक सरकारान कांयच उणें केलें ना अशें धनकर हांणी म्हळें. ह्या दुयेंसा विशींचे गैरसमज आनी अपप्रचार थांबोवपाचें आवाहन तांणी केलें. नौदळ मुखेली एडमिरल दिनेश के. त्रिपाठी हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची भेट घेतली. तांच्या ह्या भेटी मजगतीं प्रधानमंत्र्यांक नौदळा कडच्यान सुरू आशिल्ल्या वेगवेगळ्या ऑपरेशनल, प्रशासकीय आनी मुळाव्या सुविधां विशीं म्हायती दिली. क्षमता निर्मिती वेळार आत्मनिर्भरतेचेर लक्ष केंद्रीत करतना झुजा खातीर आनी राष्ट्रीय दर्या हितांचें रक्षण करपाची खात्री तांणी दिली. CNS त्रिपाठी हांणी प्रधानमंत्र्यांक राष्ट्र उभारणींतल्या वेगवेगळ्या उपक्रमां बद्दल तशेंच सगळ्या कर्मचाऱ्यां खातीर प्रशिक्षण आनी कल्याणकारी उपायांचेर लक्ष केंद्रीत करप आनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत एकात्मता वाडोवन ट्राय सर्व्हिस सिनर्जीचेर भर दिला अशी म्हायती दिली. 21 जूनाक जावपी आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या 10व्या आवृत्तीच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोशल मिडियाचेर वेगवेगळी तरेची योगासनां आनी ताच्या फायद्या विशीं क्लिप शेअर करीत आसात. आयज तांणी शशांकासन वा शशा प्रमाणे दर्शोवपी एका आसनाची व्हिडिओ क्लिप शेअर केल्या. तातूंत ह्या आसनाचे फायदे सांगल्यात आनी ते कशें करचे हाची तपशीलवार सूचनाय दिल्या. शशांकासन बद्धकोष्ठता आनी फाटदुखी पासून मुक्ती मेळोवपाक मजत करता. तशेंच तणाव आनी राग कमी करता. मात उच्च रक्तदाब आनी संधिवात आशिल्ल्या दुयेंतींनी हें आसन करतना जतनाय घेवपाक वा ते पुरायपणान टाळचें असो सल्लो दिला. ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ मेडिकल सायन्सेस म्हळ्यार एम्सान संवसारांतलो दुर्मीळ रक्तगटा पैकी एक RH17 प्रतिजन आशिल्ल्या एनिमियान ग्रस्त एका भुरग्याच्या भारतांतल्या पयल्या यशस्वी प्रसूतीची केस स्टडी प्रकाशीत केल्या. प्रसार माध्यमांक हे विशीं म्हायती दितना एम्स दिल्लीची प्रसूती आनी बायला रोग विभागाची मुखेली डॉ. नीना मल्होत्रा हांणी सांगलें की गर्भधारणेंतली गुंतागुंत, आवयच्यो तांबड्यो रक्तपेशी आनी गर्भांतल्या भुरग्याच्या विसंगतीक लागून
उपरासता ताका एलो इम्युनायझेशन अशें म्हणटा अशें डॉ नीना हांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.